sang dhiran sang nuna sae kav niradhara ka dhar din chiti chiti sav dusmana che mate chin silik tarap ditati jesu kam kam dusre ki teza थोडे आदी एकल्या कडेन उलोवन आसतना तुज्या भयणी विशयान कितें म्हणटाय गे म्हणून विचारलें आनी जाप अशी आयली भयण गी हांवें खालें सूप केल्यार वा खंय शिरकून पडल्यार म्हाका वडल्यान म्हाका पळोवन हांसचें तिणेंच पूण एक भयण म्हूण आसा जें म्हणलो तो कित्याक गे म्हळ्यार खंयच्याय कश्टांच्या वेळार कितेंय चुकोवन पडटना खंय गरज आसल्या वेळार धैर्य दिवन खांब्या बरी रावचें एका भयणीन एका आवय लागीं विचारलें एका कुटुंबांत एक पूत आनी एक धूव आसल्यार कितें आनी कशें बरें गे म्हणून ती म्हणाली एका भावाक एक भयण आसा जैस कित्याक म्हळ्यार दादल्याक आवय उपरांत तितल्याच मोगान आनी जतनायेन पळोवचें एका भयणीन मात्र हो भावा आनी भयणी मदलो संबंद अवर्णनीय म्हूण येत आतां कुतुहलाची गजाल एक अशी आसा मोरये मायेक आमी आमच्या सकड प्रार्थनांनी मागण्यांनी तिच्या लदिनेंत कांतारांनी माय म्हणटा खंडीत जावन ती आमची माय जेजूची आवय जाल्ली ताच्या आदेशाकाल आमची माय पूण ह्या आमच्या मायेक आमी भयण म्हूण येत गी हें एक सवाल आनी हें बाग खार्मेलितांचें आदीं धावनूच खार्मेलीत मोरयेक आपणाची भयण म्हूण उल्लेख केल्लें आमकां आयकूंक मेळटा तांचे वड्डीचें मुळावें नांवच कार्मेल दोंगरा वयल्या बागेवंत आंकवारी मोरयेचे भाव हें समजूंक कार्मेलीत वड्डीची इल्ली चरित्र आमकां कळोवंक जाय युरोपांतले सैनीक तुर्का विरोध झुजोवन तांची जेरुजलेमांत ते पवित्र जागे पुरतून पाटी गेजय म्हणून ते झुजाक गेले पूण उर्बा आसली तांच्या लागीं पूण सलवणे वयर सलवणी मेळटना ताका निराशा भोगली आनी ते पाटी येवंक सुरू जाले अशें ते पाटी येता आसतना तांकां कार्मेल गुडो तो कार्मेल गुडो उतरून वचो जाय आसलें आनी तो कार्मेल गुडो तांकां शांत दिसलो बरो दिसलो आनी देवाच्या सांगातपणान जियोंक एक बरो जागो कसो तांकां तो दिसलो आनी तशें ते थंयच ते रावले आनी एकांतपणी मागण्याचें जिवीत आंतरीक झूज ते झुजोवंक तांणी आरंभ केलें आनी अशें थोड्या दीस थोड्या तेंपा उपरांत तवळ तवळ मागण्याक ते सांगता येताले आनी उपरांत एक संघटीत जिवीत ताणें जियेवचें म्हूण येवजण केलें हाचें पयलें मेट जावन ताणें एक कोपेल उबारलें आनी तें कोपेल ताणें मोरये मायेक समर्पीत केलें क्रिस्ती जिवीत एलिया प्रवादेच्या स्पिरितान जो तो कार्मेल गुड्याचेर तो जियेल्लो आनी बाल प्रवाद्यान ताणें जिवेशें मारिल्लें थंयल्या एलिया प्रवादेच्या स्पिरितान जियोंक मोरीस तांकां आदर्श म्हूण तांकां भोगलें कार्मेलितांच्या जिवितांत एलिया प्रवादी आनी मोरी ही दोगां जावन आसात आदर्श तांची ही पवित्र जिणेरीत पळोवन आसल्या दोंगरा सकयल्या लोकांनी तांकां कार्मेल मायेचे वा बागेवंत अंकवारीचे भाव म्हूण तांणी आपोवंक सुरू केलें सुरविल्या कार्मेलितांक मोरये वयर चड भक्त आनी मोग कित्याक म्हळ्यार तिचें जिवीत क्रिस्ताक सोड नातिल्लें क्रिस्तान सांगिल्लें हरेक उतरां तिणें आपल्या काळजांत जगोवन ते परी जियेवन सांतीपणाची दोंगर चडयल्ली स्त्री ती ना तिच्या जिणेंत व्हडलो आडंबर ना व्हडले व्हडले उतरां तिच्या जिणेंत पूण सादी जिणी जियेवन तो अत्मीक दोंगर चडयल्ली स्त्री ती आनी त्या देखून ह्या मोरये शिवाय ह्या कार्मेलितांक दुसरें कोण आदर्श आसूंक साध्य त्या देखून तीन संगती हांगा उल्लेख करूंक जाय पडटात मोरी सर्वांक एक प्रवादी जावच्याक नमुनो आनी कार्मेलितांक हें एक प्रवादपणाचें मोरये बरी प्रवाद जावचें जालें आपोवणें आसा आनी दुसऱ्यान आपल्या प्रत्येक समर्पणा वरवीं सर्व कार्मेलीत मोरयेचेच आनी तिसऱ्यान तिसो आनी कार्मेल दोंगरा वयल्या मठवासांचो संबंद भावा आनी भयणीचो खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय विकाळ घडये खंयच्याय कश्टांच्या संदर्भार आपूण तांच्या संगता रावतलीं आनी तांकां शाबीत राखतली म्हणून बेंतिणेची निशाणी दिवच्या मुखांतर मोरयेन बसावणी केल्या ह्या विशीं 13व्या शेंकड्याच्या बुकांनी जायते आमकां वाचूंक मेळटा पयलो उल्लेख आसा 1227 इसवेंत बरयल्लो बूक कार्मेल दोंगराचे मठवासी ह्या बुकांत
कार्मेल दोंगरा वयल्या मठवास्यांक भाग्यवंत मोरयेचे भाव म्हूण उल्लेख केला. 1253 इसवेंत पापा इनोसेंत सौत्यान कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंत अंकवर मोरयेचे मठवासी भाव म्हूण आपयलें. तो वळतावून इगर्जमंताच्या सर दस्तवेजांनी हेंचं नांव साल्तेर आसा. हे नांव अचानक कोणाच्या तोंडांत घोळोवन प्रचलीत जाल्लें न्ही वा बेश्टें बेश्टेंच तें दवरलें नांवय न्ही. कार्मेलितांच्यो रुली रेग्रो मोरयेच्या जिविताच्या आदर्शाचेर होंदोन आसात. आनी दुसऱ्यान निश्कळपण विधेयपण आनी दुबळिकायची आंगवण जावन घेताना तिचें तें शांतपण एकांताचें जिवीत देवाच्या उतराचेर ध्यान कार्मेलितांची जिणये साल चल्या. आनी तिसऱ्यान कार्मेल माटवास्यांक कार्मेल दोंगराचे भाव म्हूण आपोवंक सुरू केल्लें त्या लोकांनी तांचें जिवीत पळोवन आनी तेंच सालते रावून ते उपरांत कार्मेल दोंगराच्या राणयेचे भाव म्हूण जालें. अशें कार्मेलितांक मोरी भयण जावन लाबली आनी आजून सगळ्या संवसारार कार्मेल वर्द मोरयेची वर्द म्हूण मानतात.